आज ॲक्च्युली ती विलेज डेव्हलपमेंट कमिटीची मिटींग आसली आनी बाकीचे सगळे कम्युनिटी तांकां आमी इन्फॉर्म केल्ले. ॲक्च्युली मिटींग अशी आसा की 19 डिसेंबराच्या पयलीं जावंक जाय, कित्याक ते GPDP प्लॅन आसता न्ही आमचो, तेतून सगळे हे मागीर प्रपोजलां मागीर एड जाता. म्हणून आयच्या दिसांनी मिटींग जावंक जाय आसली म्हणून सगळ्या कमिटींक आमी आयज हांगासर इन्फॉर्म केल्लें यो म्हणून. म्हटल्यार आयज सेक्रेटरीच येवंक ना सकाळीं, म्हणून ही मिटींग कॅन्सल जाली. फाटल्या दिसांनी आमी पळयलें जेन्ना विला काणकोण तुमच्या पंचायतीन जेन्ना ग्रामसभा चालवल्ली, ग्रामसभेकूय सेक्रेटरी प्रेजंट नासली आनी आयजूय प्रेजंट नासली. तेन्ना सेक्रेटरी आसली, ऑब्जर्वर नासलो. म्हणजे हे कितें आसा, आमी सदांच व्हिडिओ इन्फॉर्म करता पण व्हिडिओ कांय एक्शन घेना. आतां सुद्दां आमी सकाळच्यान फोन करता ताका, तो फोन रिसीव करिना. तेणें एक्चुअली दुसरो कोणी स्टाफ धाडूंक जाय आसलो न्ही मिटींग कन्वे करपाक, म्हटल्यार तेणें आजून पर्यंत तरी आमकां फोनूय करूंक ना आनी कांयच सांगूना आमकां काय. एज पर सरपंचान आमकां विलेज डेव्हलपमेंट कमिटीची ती चॅरपर्सनूय आहा, तितूनसून आमकां एक लेटर काडलें. हांव बायोडायवर्सिटी चॅरमॅन आसा. सो गांवाची प्लॅनिंग करपाक जाय की कशें कितें फुडलें प्रोग्रेस कितें आहा पळय, खंय स्टक जाता आनी तुमकां कशें कितें जाय गांवान हें जाल्लें उदरगत जाल्ली, ताचेर आमी सगळ्या कमिटींक आपयल्या आनी डिस्कशन आसतलें. सो येवचें म्हणून त्या प्रमाणे आमकां थर्सडे ती म्हाका लेटर गावलें तेंचें, आनी लेटर गावल्या उपरांत आयज मंडे कॉल आवट केली 18 तारखेक. सो त्या प्रमाणे आमी आयज आयले 11 सुमार टायमींग दिली. 11 ते जवळ जवळ आजून ताका आमी हांगा उबी आसा. आमकां रिक्वेस्ट केली तेंच्यानी रावा म्हणून, कितें येतलें म्हणून. पळय जाल्यार हांगासर सेक्रेटरीच ना पंचायतीक. ह्या जेन्ना वेर्ला काणकोण पंचायतीन केन्नाय जर आमी आयली जाल्यार सेक्रेटरीच आसना. लोकांची इतर जे आमचे गांवचे लोक आसा तांकांय येवन परत परत हेल्पाटे मारचे पडटा आनी वयचें पडटा रिटर्न.